हय सर आयज कितें जालें म्हाजो हांव कामाक आसता हांगा डेरी आयटमान प्रोडक्ट सेल करपाक फुडाचे म्हाजो डेलीचो रूट कितें आहा वागातोर टू शिकेरीम कांदोलीम डेलीचो सदचो रूट आयज कितें जालें आयज सडनली आतां डेलीचो रूट आहा न्हू सडनली तो डेली वयता तसो गेलो हांव तांकां दोगांकूय माल दिवपाक जाय आसलें तर हांवें कितें केलें गाडी पार्क केली हांवें म्हाजी रिक्षा रेस्टॉरंटाच्या फुडल्यानूच मागीर हांवें कितें केलें तो माल दिवपाचो आसलो तो माल दितालो हांव दितालो मदींच कितें जालें माल दितालो 2 बॉक्सां दिली मागीर तिसऱ्या बॉक्साक येयलो सगळो माल दिलो सिग्नेचर मारली येयलो आनी गाडयेन बसलो आनी मागीर थंय फुडें डिलिव्हरीक वयता म्हटल्यार स्टार्ट मारतालो आनी गेलो आनी पळयता जाल्यार कितें सायडीक मोबायल ना मागीर रिवर्स मारून परतून येयलो हांव त्याच रेस्टॉरंटा कडेन येयलो मागीर धांवत धांवत गेलो मागीर CCTV फुटेजान पळयलें की मोबायल खंय गेलो काय म्हणून मिसींग जालो पळयता जाल्यार तितून कितें आहा एकट्या भुरगो रावलो म्हाका चोयलो पळयता जाल्यार रिक्षा कडेन रावलो आनी म्हाज्या रिक्षाच्या सिटा वयल्लो मोबायलाचो हात घालून घेतलो कपड्यान घेतलो तांबड्या कपड्यान गुठळलो आनी चलत लागलो हे केन्ना जालें? हे दोनांक झाला दोनांक दनपारच्या दोनांक तू कितें डिलिव्हरी करता? हांव सर ते आमचे ते डेरी आयटम आसता पळय मायोनीज फ्रेंच फ्रायज आणि A to Z कितें आसता रेस्टॉरंटाक लागता हांव कामाक आसता आनी ते डिलिव्हरी करता आमी ऑर्डरी प्रमाणे सच्या प्रमाणे तू केल्लो? हय सच्या प्रमाणे हांव तो रिक्षा रावतालो आनी दितालो आयज ते दोनांक अशी घटना जाली खंय एक कांदोलीम फिशरमॅन कोको कांदोलीम कांदोलीम ओके सो डिलिव्हरी जेन्ना दिवपाक गेले तेन्ना तो मोबायल कोणे काडलो? मोबायल म्हाजो काडलो ओके रिक्षाचो आरसो कितें? रिक्षाचो आरसो हांवें अर्दोच ओपन केल्लो डेलीचो कसो अर्दोच ओपन केल्लो मोबायल आनी ते काम करता आसतना मोबायल आनी बॉल्सान कित्याक म्हटल्यार हांवें ते डेलीच्या गाडयेन दवरलो हांव डेली म्हाजे 2 मोबायल आसता गाडयेन तर कितें मागीर ते अशी घटना जाली सर केन्ना जायना ओके मागीर तुवें कंप्लेंट केलें? कंप्लेंट केली सर कलंगूट पुलीस स्टेशनाक कंप्लेंट केल्या हांवें 3 सुमार कितें केली हांवें कितें सांगलें पुलिसांनी? आता पुलिसांनी सांगला सर 2-3 दिसान काडटा म्हणून सोडून कॉल करता म्हटला सर